आमी काल बंद केला ते हॉटेल तेजे म्युजीक सदांच आमकां रातची 2 म्हयने जाले वाजता. भुरगीं आमची इस्कॉलाक वयता सकाळी मोठे आमकां उठोंक हें करतात ती आनी आमची जोंजालां पासून हालतात. कितल्या लोकांक आमकां त्रास जाता. आमी तरी ताका 2 फावटी आमचे भाव विचारूंक गेले ताका 2 फावटी. तेणें बंद स्लो करता म्हणून मागीर आमी आयकना म्हणून पंचायतीन आमी गेली. तांकां सांगलें ते आतां हें केलां बंद केलां म्हणून हांव एका सीएमाक देव बरें हेका सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा इतलें. आनी कितें बरें केलें आमचें तेणें कितें केलां तें कित्याक तसोच म्हणून तेणें आपल्या आमचे इतलें म्हणणें ही म्युजीक आमकां नाका. कित्याक आमची घरां बिरां सगळीं हालतात. हे म्युजिकेक लागून ही म्युजीक हांगा वाजता म्हटल्यार ही टुरिस्ट दर्यार नाचतात. इतली म्युजीक तेची व्हडल्यान फाल्यां आमची भुरगीं इस्कॉलाक वयतात ती उठना. आमकां वडयेर वचोंक जाय आमकां उठोंक जायना. आमची आडको हॉटेलाचेर ना. आमची आडको खाली म्युजीक. आमकां म्युजीक नाका. ओके आम्ही त्यांच्या मॅनेजराक वचून आपण हाडलो आणि आमच्या भावान 4 सकाळी ताका म्हणलें तुवें घरा आयक म्हटलें म्युजीक म्हणलें खंय वाजता ती. सो तांकां कॉल केलो भितर तेजो वयर कोण आलो तो म्हणटा हा करया बंद म्हणलो. आनी तेणें एकदां हांवें तसं म्हटलेलें ही म्युजीक कोणें बंद करून जावचें ना. हांव सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा की आयज ती म्युजीक बंद केल्या आमच्या हॉटेला वयर कांय प्रॉब्लम ना. लोकांक डिस्टर्ब जावंक उपकारना आनी हें अशें चल्लें जाल्यार हें बंद जाल्लें बरें. आमी सांगूंक गेले आनी आमकां तेणें परतून धाडलेलें ही म्युजीक तुमकां बंद करूंक जावची ना म्हणून. ओके पण खंय तरी फायनली बंद जालें. आता तुमची डिमांड कितें आसा फुडें जर हेच्या फुडें जर आमचें डिमांड इतलें आमकां ती म्युजीक नाका. हॉटेल चलोवन ताका म्युजीक आमकां नाका. आमकां म्युजीक नाका. कित्याक आमकां पळय कितले त्रास जातात ते खूप त्रास जातात आमकां. भुरग्यांकूय त्रास आमकांय त्रास. मनशांची काळजां हालतात हेच्यान आमकां हालता कांयच बाबडे. लोक खूब डायबिटीजचो कॅटेकाचो तांकां हें सारकें वायट. टायमींग म्हळ्यार पळय सदांची करता म्हणून चालू कितल्यांक तो 7 8 7:30 पासून 9 जायसर दिसाची 9 वाजयता केद्यान तेन्ना बसून आवाज लो बी कांय ना. आम्ही 3 वडयेर वयता. आमकां तेजे बिझनेसाचें कांय ना. तेजो आपलो तेजो हें करून म्हणजे आमचें कांय ना. इतलेंच तेणें आमकां म्युजीक नाका आमकां ती. म्युजीक नाका इतलें. हो क्लब आमच्या गांवांत नाका आनी असलो खंयचोय क्लब येयलो जाल्यार आमकां नाका. हॉटेलो क्लब ह्यो आमकां 2 म्हयने डिस्टर्ब करतालो. आमी ताका बरेंशेन 2 फावटी सांगलें 3 फावटी सांगलें. मागीर पंचायतीन आमी पळयलें आनी आतां कितें तरी तें सरकारी कारवाय जावन तें बंद पडलां. आनी असलो क्लब आमकां नाका. बाकीचे कितें धंदो चलयतात सगळ्यांक चलोवनी सगळ्यांचें पोट आसा नो प्रॉब्लम. पूण क्लब आमकां नाका आनी ह्या फुडें कितें आनी असली म्युजीक कितें घातल्यार बंद करची आनी आमच्या लोकांक सगळे तितले वांटोवचे म्हणून मागता. आनी चड करून आमी सगळे फिशरमॅन ह्या वाड्याक वयले. आमी न्हिदता केन्ना आनी उठता सकाळीं सुकोव. सो आनी सकाळीं भुरगीं प्लस तो म्युजीक चालू करता इकरांक आनी सकाळीं 8 9 चालू कंटिन्यू वयता. ही सामकी आमकां डेंजरस. कित्याक लोकांक सामकी जॅमना आनी जनेलां आमचे हालतात आनी सामकी वायब्रेशन इतलें आसा ताका पर्सनली हांवें वचून आपूण हाडून ताका उलयलें आमचे कडेन. तरी तो म्हणटा ओके करता बंद. आमी गेल्या परतून तेंच चालू. फोन केल्यार मागीर फोन घेयना बंद करून दिता मागीर फोन. हें खूब आतां 2 म्हयने चालू जाता सद्या. हें बंद जालां म्हणून देव बरें करून सरकाराक आनी हें फुडें चालून करून दिवचें न्हू हें.